Chief Minister Pramod Sawant said the Atal Asra scheme cannot be misused for buying bikes or any other things. Otherwise the money will be recovered or the bike will be confiscated. It should be used by the poor for housing. Those whose income is below 3 lakh rupees per annum are eligible to apply for Atal Asra. If the scheme is availed of falsely, the money will again be recovered. तीस टक्के पहिली पैसे 75,000 रुपये 100% तुमच्या अकाउंटार येतले ही माझी गॅरंटी आहे. जितक्या जाग्याचेर कॅम्प घेतल्या तितक्याच जाग्याचेर मंत्री आमचो गोंयभरांतलो भोंवत आसा वेगवेगळे कडेन ह्या कॅम्पाच्या निमित्तान तोय स्वता वयता आपल्या स्टाफा बरोबर आनी सगळ्यांक पटतिडकीन काम करून घेता. हे कित्याक तर आमकां खरेंच लोकांक गरज आसा आनी त्या लोकांक ते पयशे मेळोंक जाय म्हणून ह्या 30% पयले 75,000 रुपया मेळटले. उरलेले 75,000 रुपया 15 जून पर्यंत आमी दितले. 15 जून म्हणजे तुमी लक्षात घेयात एका म्हयन्यात तुमकां 1.5 लाख रुपया मेळटलो. म्हणल्यार तेय बी कशें करता 75,000 रुपया घराक फोल्डराचो फोटो मारूंक जायो. ओके ती बिलां लावंक आनी परत तेजी रिसीप्ट असोच कॅम्प घेवन ते अशें सांगायतले की वांगडाच दिवपाक जाय. त्याच्या उपरांत उरलेले 75,000 रुपया गाडी घेवन पयशे दिले जाल्यार येवचे ना. नातवाक ती गाडी घेवन येवपाची ना ही जाल्यार जर ते जायत न्ही जाल्यार आमी उरलेले 75,000 रुपया दिवचे ना. दिल्यार ते सुद्दां परत करतले. कोण जर सांगात आमकां गाडी घेतल्या म्हणून ती गाडी परत करतले ऑफिस. हांव खोटें सांगना. थोड्या जाणांक संवय जाल्ली आहा सरकार ज्या कामाक जे पयशे दिता ते त्याच कामाक ते पयशे यूज करपाक जाय दुसऱ्या कामाक न्हू. म्हणून कृपा करून गोंयभरच्या लोकांनी समजचें 3 लाखाच्या सकयल ज्याचे इन्कम आसा ताणें ह्या स्किमीचो बेनिफीट घेवचो. 3 लाखाच्या वयर ज्याचे इन्कम आसा ताणें ह्या स्किमीचो बेनिफीट घेवचो न्ही. आमकां जर चुकून कळ्ळें कोणी जर चुकून कंप्लेन केली जाल्यार ताका ते पयशे परत रिवर्ट करचे पडटले. म्हणजे सरळ म्हणजे आसा ताका पयशे परत करचे पडटले चुकून जर कोणी कंप्लेन केली जाल्यार. म्हणून जो खरो गरीब आसा जेचे खरें इन्कम 3 लाखाच्या सकयल आसा ताकाच ह्या स्किमीचो बेनिफीट आसा.